My test one. Hello, my test. आजच्या वराचो विशय तुमीच तांकां जेवूंक दियात. मार्कू 6:37. गीत घेवया सुरवातीक. तुजें कुटुंब एकठांय जालें. 8:36. बापा आमचो तूं मोकोताय, आमचे मोदें जेजूक धाडटाय. हो मोग वळखून दिन वास दाखोवंक, आपलेंच जिवीत तुका भेटूंक. तुजें कुटुंब एकठांय जाता, भावाक विस्वास मोग उचारता. तुजें कुटुंब एकठांय जाता, भावाक विस्वास मोग उचारता. सगल्या मनशांक काळजान दवरून, ताची भोक्ती आपली करून. जेजू वरवीं तुका बोजोवंक, जेजू वरवीं जिवीत जोडूंक. तुजें कुटुंब एकठांय जाता, भावाक विस्वास मोग उचारता. तुजें कुटुंब एकठांय जाता, भावाक विस्वास मोग उचारता. जेजू मुखार थोडो वेळ मागण्यांत सारूंक आमी हांगा जमल्यो. जेजूक आमचें मोदें येवकार दिवचें पयलीं तेच जेजूक घेवूंक तयार जावया. तयारेक आदार कसो एक घडणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. एके फिरगोजेन पाद्र विगारान एका मनशाक पळयलो. तो सदांच इगोर्जेन वेतालो आनी रोखडोच भायर सरतालो. विगारान ताचेर नदर दोळो दवरलो आनी सांक्रिस्तांवाक सांगलें, ताचेर मातशें लक्ष दवर. ह्या मनशाच्या दुबावान विगारान ह्या मनशाक विचारलें, मनशा, तुजें नांव कितें आनी तूं सदांच इगोर्जेन वचून कितें करताय? आनी ताणें म्हणलें, फादर, तोमास म्हजें नांव आनी हांव दर दिसा इगोर्जेन येवन जेजूक भेट दितां आनी ताका सांगतां, जेजू, तोमास हांगा आसा. आनी जेजू म्हाका पळयता आनी हांव ताका पळयतां. उपरांत हांव म्हज्या कामाक वेतां. जायत्या म्हयन्यांनी ह्या मनशाक उपसोग घडलो आनी ताणें हॉस्पिटलांत इलाज घेवचो पडलो. तोच विगार ह्या हॉस्पिटलांतल्या पिडेवंतांक सदांचे भाशेन भेट करूंक गेल्लो. सगलें वातावरण दुसरेंच दिसतालें. नर्सीनी आनी वैजांनी विगाराक सांगलें, ते निमाणे काटीर एक दादलो आसा. ताणें हॉस्पिटलांत जायतें बरेंपण हाडलां. पळोवंक गेल्यार तो तोमास आसलो. विगार ताका मेळ्ळो आनी ताणें ताका विचारलें, आरे तोमास, तुवें कितें नवल केलां? सगल्या हॉस्पिटलांत नवेंच वातावरण तुवें निर्माण केलां.
म्हूण तुजी सगळीच तुस्त करतात. तोमासान जबाब दिलो, हांवें कांयच नवल करूंक ना. सदांच 12 वाजता एक मनीस येता आनी म्हाका म्हणटा, तोमास, जेजू हांगा आसा, आनी तोच सगळें बदलता. हांगासर ओगेपण सांबाळचें. तोमासाक भेटूंक येतलो जेजू हे वेळार आमकां भेटूंक येता. तो सगळीं दिंबी घालून जेजूक आमचे मदें येवकार दिवया आनी गीत घेवया. देवा म्हज्या देवा, गायना जाल्यार W3. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. सुखी भूंय उदकाक रावता, तेसोरी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. मोची कूड तुकोंद्रेता. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा मोच्या, दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज मोचें आसेता. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बघूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लागता मोच्या
वाट पळयतासा देवा मोशा देवा तुझी वाट पळयतासा. बसूया सगळ्यांनी. सोम्या जेजू, तूं हे वेळार आमचे मदें आसाय देखून आमी सोत मानता, संतोसता, कुशाल जाता. जेजू आपल्या सिसांक म्हणटा, तुमीच तांकां जेवूंक दियात. जेन्ना सिसांच्या जिवितांत त्या वेळार जेजूचो हुस्को पूर्ण करूंक आगोडाय आयली तेन्ना जेजूनूच तांची गरज वळखून आदार केलो. हे वेळार तुजें आसणें आमी अनुभवता जेजू. तुका हे वेळार आमचे लागीं दिवंक कांयच ना. हे वेळार आमचेच जिवीत घेवन तुजे मुखार सोरपोट पडून आमचीच भेट तुका करता. हे वेळार आमी तुका आमचो दोनी आनी स्वामी म्हूण वळखून घेवन तुका नमस्कार करता. थोड्यो घडयो ओगीपणीन सारून जेजूक नमस्कार करचो. हे वेळार आमी गीत घेतले W14 म्हज्या आदाराक पाव देवा. चारूय श्लोक आमी म्हणटले, चारूय वर्स. पेज नंबर 270 W14. जिवितांतले वादळ मारता, वादळ मारता तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दर्यार व्हडें हालता दोलता, तशें संवसार म्हाका लोयता, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना कोसो मोचेर येता, मोचेर येता तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. हेम कोण म्हजी लढाई मांडटा आनी मोची शक्ती देंवता, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. म्हज्या माथ्यार गुन्यांव पडटा, गुन्यांव पडटा तेन्ना,
तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोचे मरण निर्भोळ जाता, मोचे इस्मीत म्हाका सोडटात. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. म्हज्या माथ्यार पिराय येता, पिराय येता तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. म्हजें जिवीत एक पार जाता, तळून सोंपती कोमी जाता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. आमच्या जिवितांत सूख आसा, दूख आसा, निराशीपण आसा. आमी अडचणीक सांपडटाव तेन्ना, वो दुबावांत घुस्पताव तेन्ना आमकां एकामेकाच्या सहकाराची गरज. जेजून पुस्कळ लोकांचो जमो देखलो आनी गंवळी नासलेल्या शेळ्यां परी आसली देखून तो तांकां चुरचुरलो आनी आपुणूच तांच्या सांगाताक तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो. तर हीच घडणी आतां चीत दिवंक आयकुया. सगळीं उबी रावया, देवाचें उतर आयकुया. मार्कूचे शुभ वर्तमान अवेस्वर 6 वळी 34 ते 44. आनी ओड्यांतलो भायर सोदतना जेजून एक व्हडली उरपोंच देखली आनी गंवळी नासलोल्या शेळयां परी आसली देखून काळजांतावन तांचे ताका चुरचुरे दिसले आनी सोबार वस्तू तो तांकां शिकोवंक लागलो. चड उशीर जालो म्हूण पळयोवन ताच्या शिसांनी लागीं येवन म्हळें, ही सुवात एकसुरी आनी जबर उशीर जालो. भोंवतणच्या मळ्यांनी आनी ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर तांकां धाड. आनी परती पाळून ताणें तांकां सांगलें, तुमीच तांकां जेवंक दियात. आनी ताणें म्हळें, तर वचून 200 देनाराचे उणे विकते घेवन आमी तांकां खावंक दिवचें कितें? आनी ताणें तांकां विचारलें, तुमचे कडेन कितले उणे आसात? वचून पळयात. आनी चवकशी करून तांणी सांगलें, 5 उणे आनी 2 मासल्यो. सगल्यांक चोंब्या चोंब्यांनी
हिरव्या तणाचेर जेवणाक बसूंक लायात म्हूण ताणें तांकां फर्मायलें. म्हणटोच ती 100च्या आनी 50च्या जम्यांनी कुशीन कुशीन बसलीं. तेन्ना ताणें 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातांत घेवन स्वर्गाक दोळे उबारून देवाक दिनवासलो. मागीर उंडे मोडले आनी ते लोकांक वांटूंक तो ते शिसां कडेन दीत आसलो. तश्योच 2 मासल्यो ताणें सगल्यांक वांटल्यो. सगलीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं. उंड्याचे आनी मासल्यांचे उरलेले कुडके तुडके एकठांय करून तांणी 12 पाटल्यो भरल्यो. उणे केल्ले ते दादले 5,000 आसले. देवाचें उतोरें. ह्या देवाच्या उतराचेर इल्लोसो नियाळ करुया. एका दिसाक एक तरणाटो आपल्या गुरुजी लागीं खंय उद्गारलो, गुरुजी, देव खरेंच आसा? हो प्रश्न म्हाका सतायता. म्हणून त्या गुरुजीन त्या तरणाट्याक म्हणलें, तुज्या पेल्याचो हुस्को दवर, स्वतान आनी उदारपणान ताचो मोग कर. असो जबाब खंय त्या गुरुजीन त्या तरणाट्याक दिलो. आयज बागीवन जुवांव 1 जॉन 4:7-10 असलो उलो आमकां मारता. देवाची ओळख मेळ्ळोलो मनीस आपलें जिवीत पेल्याच्या मोगान जियेता आनी हातूंतल्यान आपल्या काळजांत आसलेलो देवाचो मोग दाखोळ करता. म्हणगे जो कोण आपस्वार्थी आनी आपलेंच चिंतता त्या मनशाक देवाची ओळख ना. न्हय म्हूण देवाच्या मोगाचो अनुभवूय ताका मेळूंक ना. आपल्या सिसांक आपणा लागीं आसलेले 5 उंडे घेवन भुकेल्ल्यांची भूक मारूंक जेजून आपयले आनी अशेंच जालें. खरो मोग म्हणटा तो होच. पेल्याचे गरजेक पावप. जेन्ना आमी पेल्याचे गरजेक पावता तेन्ना देव आमकां केन्नाच सांडिना. पेल्याचो मोग म्हाका आसा काय? पेले सवें देवाक हांवें अनुभवलां काय? वो अपस्वार्थी हांव जालां? पेल्याचे उदारपणांतल्यान देव म्हाका भेटला, पूण म्हज्या उदारपणांतल्यान देव दुसऱ्यांक भेटला काय? आयच्या शिवर्तमानांत जेजू आपल्या फाटल्यान येतोल्या लोकांक चुरचुरता, तांकां पेकोवणी दिता आनी तांची भूक मारता. जेन्ना सीस लोकांक परत धाड म्हूण जेजूक सांगतात तेन्ना जेजू तांकां एक जबाबदारी कशी दिता आनी म्हणटा, तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. सीस मातशे घाबरतात. उपरांत जेजू लागीं 5 उंडे आनी 2 मासळी दितात. जेजू तेन्ना 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातांत घेवन स्वर्गाक दोळे लावून ताणें आशिर्वाद घालो आनी उंडे मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या सिसां कडेन ते दिले. 5,000 वयर लोकांची भूक मारता आनी उरलेले कुडके तशेंच उरलेल्यो मासल्यो एकठांय करून तांणी 12
कोरोंट भरले. आमकांय ह्या पॅन्डेमिकांत कोवीड-19 जायत्यो सवलत्यो मेळटात. दुसऱ्यांक पावूंक, तांची भूक तान मारूंक जायतो लोक भुकेन तळमळटा. हांवें वो तुवें कोणाक तरी आदाराची जाल्यांत काय? आमचे लागीं दुडू नात जायत, पूण मोग आनी सेवा आसा. हीच घेवन जबाबदारेन दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरून मोगान एकामेकाची सेवा करून गरजेवंतांक भावा भयणांचो जीव दादोशी करूया. आमची थोडी मागणी ह्या वेळार आमी करूया. जेजू आमचे मुखार आसा तोच जेजू आमचे जिणेंत आनी आमी अनुभवला. तर ह्या वेळार आमचें काळीज ताका उगडून आमची मागणी ताचे मुखार दवरुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. सोमिया आमचे मागणे आयकून घे. सगळे म्हणुया, सोमिया आमचे मागणे आयकून घे. सोमिया पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत आसलेले पोरचेक आपले सेवेंतल्यान आनी मुण्यारपणांतल्यान तुजो खरो आनी जिवो अनुभव दिवंक तांकां कृपा मागता. जबाब, सोमिया आमचे मागणे आयकून घे. दुनिया आमचे क्रिस्ती जिवीत आमी जियेतना निराशीपण आनी दुबाव येतात तेन्ना तुजेरूच विस्वास दवरून आमी जिविताक फुडो करूंक आमकां शिकय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जबाब, सोमिया आमचे मागणे आयकून घे. क्रिस्ता जिविताच्या तरेकवार घोडितांनी जावं सुखांत वो दुखांत, जिणेंत वो मरणांत, पिडेंत वो भलायकेंत तूं आमचे सवें आसाय आनी आमकां सांबाळटाय. हें सोत आमी मानून घेवन तुज्या सांगाताक शांत जिवीत जिवंक आमकां किरीत कृपा मागता. जबाब, सोमिया आमचे मागणे आयकून घे. जेजू संस्काराच्या संभ्रमणेंत पवित्र पुस्तकाच्या शिबिरांनी आनी समुदायाच्या जमातींनी आमी चुकय नासतना वांटो घेवन तुजेंच वळखीन आमी दिसान दीस वाडून वचूंक आनी हीच वळख आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमकां उर्बेन बोर म्हूण आमी मागता. जबाब, सोमिया आमचे मागणे आयकून घे. आनी हेर आमची मागणी सयग आसात जाल्यार आमच्या मनांत ह्या वेळार जेजू मुखार आमी आसा. आमी जायती आमची मागणी हांवडे हुस्के घेवन आयलेली आसा भाव भयणीनो. तर ह्या वेळार भावार्थान तुमची मागणी देवाच्या पांया लागीं दवरुया. इल्लोसो वेळ. जबाब, सोमिया आमचे मागणे आयकून घे. आमचें जिवीत जियेतना सगळे वेळार आनी सगळे सुवातेर आमी जेजूच्या हातान तें सोडून जियेतल्या म्हूण सांगून गीत घेवया. तुज्याच हातान. R39. आतां जेजून शिकयल्ले मागणे करुया. म्हणून सगळीं, आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. आशिर्वादाक सगलीं तेमी घालूं या.